शेनवारा सर येस आसगाव हांगासर वयर प्रदीप आगरवाडेकर हाजे घर आनी ताज्या फॅमिलीचेर जो इन्सिडंट जालो हांव दिल्ली आशिल्लो. आज सकाळींच दिल्लीच्यान आयलां. आयज दिल्लीच्यान हांव टोटल म्हाका आमचे आमदार बाब दिलायलो लोक हाणेंय फोन करून सांगलेलें म्हाका. मायकलूय म्हजे कडेन कंटिन्युअसली ह्या विशयाचेर उलयतालो. आयज दिसभर वेगवेगळ्या कामांतल्यान बिजी आसल्या कारणान हांव दिसांनी येवपाक पावलो ना. पण हांवें आतांच आमदार दिलायला लोकूक फोन केलो आनी पर्सनली बाब प्रदीप आगरवाडेकरा कडेन येवन ताजी आनी ताज्या मिसेसीन पुराय स्टोरी म्हाका सांगली. एक गजाल मुद्दामून सांगता, तांचें जें घर मोडलां हें पुराय जशें आसलें पळय न्ही त्या पद्दतीक सरकार ताका तशें बांदून दितलो आनी सगळो खर्च ज्याने मोडला ताज्या कडल्यान रिकवरी करतलो. म्हणजे फक्त सरकार बांदचें ना, सगळो A to Z जितको खर्च लागता सरकाराक तितकोय खर्च जेणी मोडला ताज्याच कडल्यान रिकवरी करतलो. बाकीचे वॉट एवर द थिंग्स ताजे जे डॉक्युमेंट आसा त्या प्रमाणे ताका कितली जागा मेळटा कितें मेळटा ती 100% ती कायद्याची बाजू आहा. पूण जो जेणे लँड ओनर आहा जेणी कोणाक विकला तेणी कायद्यान हें सगळें करपाक जाय आसलें. बेकायदेशीर रित्या अशा पद्दतीक गुंड हाडून हें चलचें ना. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाची जो प्रोसेस जाला हे बऱ्याच जाणांनी पुलीस बाकीचे सगळे चीफ सेक्रेटरीच्या वतीन सगळ्याची इन्क्वायरी करपाक लायल्या. फाल्यां सकाळच्यान चीफ सेक्रेटरी A to Z जितके जाण इनवॉल्व आसा ह्या मॅटरांत त्या सगळ्याची इन्क्वायरी करतलो. आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत ज्याचेर कोणाचेर एक्शन घेवपाक जाय तो एकूय मनीस म्हाज्या कडल्यान सुटचो ना. त्या स्ट्रिक्टली 100% मागीर तो कोणूय आसूं न्ही 100% त्या मनशांचेर म्हणजे इवन दो इफ समवन पुलीस ऑफिसर इज ऑल्सो इनवॉल्ड इन दीस जाल्यार ताचेर एक्शन जातली. तांचें म्हणणें एकट्याक धरला न्ही उरलेल्या 15 जाणांक फाल्याच्या फाल्यां तांकांय अरेस्ट करतले. वॉट एवर द थिंग्स ती कोण शर्मा आहा तिजेरूय केस फायल केला. बिंग अ लेडी शी इज इन मुंबय. आतां तिकाय वेळ पडलो जाल्यार तिजेर FIR फायल करून हांगा जाल्यार हाडून तिजेरूय केस रजिस्टर्ड जातली. जो हांगासर लॉ अँड ऑर्डर अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करपाक म्हाजें सरकार केन्ना दिवचें ना. आनी सामान्य गोंयकार आसा ताका प्रोटेक्शन दिवप हें म्हजें पयलें काम आसा. आनी ताका लागून ताजी जर केस कितें आसली आसत जाल्यार तेणी ती कायद्यान झगडपाक जाय आसली. आनी आयदर डेप्युटी कलेक्टर किंवा हायकोर्ट थंयसर झगडपाक जाय आसली. कोणाकूच हांगासर खंयचेच म्हणजे JCB घेवन येवन घर मोडपाक मेळचें ना. आनी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीची दादागिरी गोंयांत खंयसरूच चलोवपाक हांव दिवचो ना. त्या खातीर हांवें पयलीं सांगलें म्हजें घर ऑलरेडी जितकें म्हणजे डॅमेज जें केलां तें बांदपा खातीर हांव परवा भितर इन्स्ट्रक्शन म्हजें PWD घालून करता. आनी जितको एक्सपेन्सीस आहा पळय न्ही तो सगळो एक्सपेन्सीस तांच्या कडल्यान बेर करता. हांगा बऱ्याच जाणांक म्हणजे बरेचशे फावटी वेगवेगळें राजकारण करपाचें आसतलें. बट म्हाज्या खातीर हो राजकारणाचो विशय न्ही. एक सामान्य गोंयकार प्रदीप आनी तेजी फॅमिली हांगासर जर 20 वर्सां रावता आसत जाल्यार ताका न्याय दिवप हें म्हजें काम आसा. ती वॉट एवर द थिंग्स तांची 20 वर्सां पासून ती रावता तांचीय कदाचित बारीकशी कितें चुकलां आसतलें तेंच्यांनी सॅलरी घेवंक ना आसतलें किंवा एग्रीमेंट करून ती दुसरी गजाल तितूर हांव थॉरोली पळोवपाक लायता. बट पयलो जर रावता तांकां घर दिवप हें म्हजें पयलें काम. तें पयल्यान पयलीं करतलो. आनी पूर्ण प्रोसेसाची इन्क्वायरी जी आहा पळय A to Z सगळ्याची इन्क्वायरी करून तेजेर कडक एक्शन जी आहा पळय त्या सगळ्यांचेर म्हणजे वेळ पडला जाल्यार कोणाक सस्पेंड करचो पडलो जाल्यार सस्पेंडूय करतलो. बट वन्स पुराय रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही तो रिपोर्ट एकदां म्हाज्या कडेन आयल्या उपरांत ताका स्ट्रिक्टली कितें करपाक जाय पळय तितकी एक्शन घेता. चीफ सेक्रेटरीक ऑलरेडी हांवें सांगलां. तेणी इन्क्वायरी ऑलरेडी सुरवातूय केल्या. आनी बाकीच्या सगळ्यां कडल्यान रिपोर्ट्स मागोवन घेवन तो फिजिकली पर्सनली सगळ्यांक मेळून ताजो इन्क्वायरी रिपोर्ट तयार करून फाल्यां सांजचो पर्यंत मेळटलो. विदीन एक 2 to 3 days जर स्टार्टींग जर कन्स्ट्रक्शन आसा तशें तांकां परत करूनय दिता. कोणूय जरी इनवॉल्व आसलो न्हू रे हांव तितूर आत्तां वचना. तुका जो पर्यंत रिपोर्ट म्हाजे कडेन येयना तो पर्यंत तुका हो आसा तो आसा हांव तितूर वचना. लेट द रिपोर्ट कम आनी जो आसा पळय न्ही तेजेर एक्शन घेवप. हांव परत सांगता म्हणजे तो कोणूय आसले आतां तेजेर एक्शन घेवपाक हांव फाटीं फुडें पळयता. सर तशेंच वाडट्या क्रायम रेटी वांगडा गोंयांत जी लॉ अँड ऑर्डर आसा ती खंय तरी कॉलेप्स जाता त्याच्या लॉ अँड ऑर्डर केन्नाच आमी डिस्टर्ब किंवा कॉलेप्स करून दिवचो ना. थोडेशे पयरूय बी जे बारीक सारीक इन्सिडंट जाता ताका अरेस्ट करून भितर उडयत आसता. स्ट्रिक्टली बाकीचे सगळे जे आसा पळय ती स्ट्रिक्टली घेवपाक जाय. सर किडनॅपिंगाचे हेचेर भागाचेर कितें म्हणटले सगळी सेक्शन जी आहा पळय न्ही नॉट ओन्ली किडनॅपिंग सगळी सेक्शन तांचे लायल्या त्या ती सांगल्या जितके इनवॉल्व आहा पळय न्ही
तितक्या जाणांक भितर उडयतात. सर पोलीस तशेंच प्रशासन कमी पडलें अशें दिसता सर ह्या केसीन इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर. म्हणून सांगलें दिलं हांवें पुलिशेची इन्क्वायरी करता. हांव इन्क्वायरी करता आनी कोणाची इन्क्वायरी करता. जो कोण कमी पडला तो सगळ्यांची इन्क्वायरी करता. तशेंच सर गोवा जो आसा आनी मोर लायक आसगांव जो आसा तो गोंयकारांचो न उरता भायल्यांचो चड जाला आनी हांगासर त्या दादागिरी जाता हेचेर कितें म्हणणें आसा? आयक पळय एक गजाल सांगता. आसगांव जे आसा पळय न्ही आतां हांगासर कितले लोक भायले रावता. शेवटी रावपाकूय आमीच लोकांनी दिला. कोणी तरी आपल्या रेंटल दिला, कोणी तरी विकपा दिला. तेजेर हांव तुका कांयच सांगपाक शकना. शेवटी विकलाय जाल्यार ते आमच्याच लोकांनी कोणी तरी विकला आसतलें न्ही. तातूंत तो रावप कायद्यान रावप आनी त्यांनी लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करप हे सरकारचं लक्ष दिता. सर पण शेवटचो प्रश्न सर, हांव परत सांगता तुका जो कोण आसा पळय इनवॉल्व न्ही म्हाका रिपोर्ट येयल्या शिवाय बींग अ चीफ मिनिस्टर हांव तें सांगूंक शकना तुका. म्हाका रिपोर्ट म्हाजे कडेन सीएसाक त्या खातीर सांगला तुका इन्क्वायरी एट द टॉप लेवल चीफ सेक्रेटरीक सांगला हांवें तितून इन्क्वायरी करलो. नॉट एट द सकयल्या खंयचो तरी ऑफिसर इन्क्वायरी करतलो असो न्ही. एटलीस्ट द चीफ सेक्रेटरी इन्क्वायरी करून आनी रिपोर्ट म्हाका सबमीट करून हांव तुमकां हेजो परवा जो फाल्यां रिपोर्ट म्हाका मेळटलो परवा हेजेर आन्सर करता. तुमकां एक्शन घेतलेली दिसतली. येस सर, थँक्यू. सर तू कितें करता कितली शिकता? 12th. चल बरें एक सेकंड लायब्ररी मातसो 2 मिनटां राव रिपोर्ट.